मुखेल बोल आपूण दोंगरार मागणें करूंक गेलो. नियाळाक आदार. आयज पवित्र सोबा भाग्यवंत रेमंड दे पिनियाफोर्ट हाची परब समोरुंकता. 11व्या शेंकड्यांत मायोर्का स्पेन जुंव्याचो राजा जेम्स पयलो हाच्या कोट्या कर्तुबांचेर एक यात्नीक कसो रेमंड निशेध मारता. पूण राजा आपलें जिवीत बदलूंक तयार नासलो. असल्या वेळार रेमंड तो जुंवो सोडून दुसऱ्या गांवांत वचोंक येवजिता. तारवार पोरयान बसून वचना जावंक राजा सगल्या कोपितांक कोर शिडकावणी दिता. तेन्ना देवाचेर सगलो भावार्थ दवरून रेमंड दर्या सामकार उबो रावता. आपलो जुबो उदकाचेर पातळायता. हातांतली बोडी घेवन ती जुब्याक बांदता. तिचें वेरें करता, तिचेर कुर्साची कुरू करता आनी आपल्या जुब्याचेर चडटा. सुमार 6 वर्सां उदकाचेर प्रवास करून तो बार्सेलोना ह्या पयस गांवांत पावता. ही मिलाग्र आयकून राजा आपलें जिवीत नवसरता. जसो जेजू दर्याचेर चल्लो, भाग्यवंत रेमंडूय दर्याचेर प्रवास करता. जेन्ना आमी अकोंड भावार्थान आनी देव भिरांतीन वागताव तेन्ना देवान रचलोलो संवसार लेगून आमकां देवाची येवजण फुडें व्हरपाक आदार करता. हेच तरेन आमी कसल्याय अवघड वावराक वो प्रवासाक सुरवात दितना भावार्थान मागणें करूंक वावरुया. म्हजो थाराव. कठीण आनी अवघड परिस्थिती वेळार देवाचेर भावार्थ दवरून मागण्यांन जिवीत सारूंक वावुरतलें.